भुरगेपणाच्यानच हांव चड प्रस्न विचारतां. म्हाका चड डिफिकल्टीज आसतात म्हणून म्हजें तोंड बंद दवरपाचो, फक्त मारूंक ना तो गुड्डो. आनी म्हाका मोनो करूंक ना, हाजे बद्दल हांव गोंयच्या समाजाक आनी म्हज्या सगळ्या शिक्षकांक आनी पयलींच्या हांकां धन्यवाद दितां. पूण फाटलीं 5-6 वर्सां म्हाका मोनो करपाचे प्रयत्न चालू आसात. हांव गोवा विद्यापीठांत 23 क्रेडिटाचो MSc कोर्स शिकयतालो. 23 क्रेडीट शिकोवप म्हणजे फकाणां न्ही. हांव जवळ जवळ सद्दां शिकयतालो आनी म्हाका शिकोवपाची खूब आवड. हांवेंच कितलेशेच नवे कोर्सीस तयार करून डिझायन करून खूब विरोध आसतनाय बी ते हांवें संमत करून घेतले आनी ते हांवें बऱ्या पद्दतीन शिकयले. हाजे तुमकां कोणीय म्हजो विद्यार्थी मेळ्ळो सांगतलो. आनी ते विद्यार्थी जर आवय बापूय जाले आसतले आयज जाल्यार तांकां कळटलें की तांणी आज तांकां दिसता की आपल्या भुरग्यांक कशा पद्दतीन शिक्षण दिवपाक जाय, जाल्यार तांणी काळजाचेर हात दवरून सांगचें म्हाका की तांकां हांवें योग्य देख दिली काय ना, तांकां हांवें ज्ञानाच्या उजवाडाची वाट दाखयली काय ना, तांकां विद्या विमुक्त तांकां नॉलेज इज पॉवर हें सांगिल्लें काय ना, तांकां फक्त मार्क मेळोवपा खातीर हांवें तांचें बरेंपण घेवंक ना. म्हणटकीच आज प्रस्न असो निर्माण जाता की हे कॅन्सल कल्चराचो तुमी एक पयलीं आतां व्हडलो व्हिडिओ 30 मिनटाचो हांवें घाल्लो आसा, तो हांव म्हणटा तो ताजो हें आसा तो एक पूर्व पिठिका, ती प्रिफेस, व्हडल्या महाकाव्याचो एक तो प्रिफेस. कित्याक आयज म्हजें युट्यूबाचेर किंवा व्हिडिओचेर कोणूच तोंड बंद करूंक शकना. हांव जे उलयतां हांगा स्पश्टपणान, जे हांव क्लासीन उलोवपाचो, पूण हांगा म्हापशांतल्या एकाय महाविद्यालयान म्हाका आपोवंक ना, एका हायस्कुलान हायर सेकंडरीन म्हाका आपोवंक ना. तांकांच खबर कित्याक हो प्रॉब्लेम तांकां जाल्लो तो. कित्याक असो एकय विशय ना ज्या विशयाचेर हांव बऱ्या पद्दतीन उलोवंक शकना, प्रेझेंटेशन दिवंक शकना, चर्चा करूंक शकना, विद्यार्थी शिक्षकांक प्राध्यापकांक तांचें मार्गदर्शन करूंक शकना. तांकां दिसूंकच ना. म्हणजे खंय तरी कॅन्सल कल्चरान ही एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशनय बी म्हापशेच्यो आयल्यो सगळ्यो तातूंत. तांकां दिसूंकच ना आतां बाबा 4.5 वर्सां हो मनीस हांगा आसा, एका चलपाच्या अंतराचेर आसा. खंयच्याच हांगाची एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन म्हापशान म्हज्या घरा पासून जे हांव रावतां आतां हांगा अपार्टमेंटान हंसा वाटान, थंयसून आतां खंयच 1 किलोमिटर मॅक्झिमम आसतली. म्हणटकीच प्रस्नच नाशिल्लो. म्हणटकीच म्हाका हास्यें काय रडचें कळना की बाबा ज्ञानाचो एक व्हडलो हांगा महासागर आसा म्हज्या सारको. आनी 67व्या वर्सार हांव 62 वर्सां वाचन करून, चिंतन करून, लेखन करून, रिसर्च करून हें हांव सांगूंक शकता ज्ञानाचो महासागर म्हणून. आसा म्हणूनच वतना न्ही, खतखतो येता न्ही ताका, नाल्यार कसो येतलो. मडकेच रिकामे जाल्यार ते वाचतले टण करून, पूण म्हजोय तसलें न्ही तुका. हांव जे म्हाका खबर ना तें सरळ सांगता, म्हाका खबर ना. आय एम टोटली इग्नोरंट अबाउट इट. म्हाका फॉल्स प्रायड ना. म्हाका जें खबर ना तें हांव म्हाका खबर ना म्हणून सांगता. पूण ज्या हाका हांव भाशणां किंवा कोणाचें केलें कळटा हें म्हाका खबर आसा. हें म्हाका खबर आहा, वगीच टायम वेस्ट केलो म्हणून हांव वचत ना. म्हाका कितें नवें मेळत ना तातूंतल्यान. आज खुबशीं पुस्तकां वाचता, तातूंतल्यान नवें कांय मेळच ना. हें सगळें वाचलां, हें म्हाका खबर आसा. म्हणटकीच प्रस्न निर्माण जाता की कॅन्सल कल्चर आसा, ताजो प्रतिकार कसो करपाचो. जाल्यार म्हज्या सारक्या मनशाक जाका समाजान फाटलीं 5 वर्सां, मागीर ती कोंकणी आसूं, मराठी अकादमी आसूं, भाशा मंडळ आसूं, कोणीय आसूं, ही सगळीं साहित्य सेवक मंडळ खूब आसात. खूब कडेन संमेलनां हें तें जायत आसता. पूण कॅन्सल कल्चरान तो एक बहिष्कार जो घाल्लो आसा नंदकुमार कामतीचेर, सगळ्या व्यासपिठाचेर जवळ जवळ, तो बहिष्कार इतलो भयानक आसा, इतलो तो म्हणजे इनटॉलरेबल आसा की हांवें जशें पयलींच्या व्हिडिओन सांगलें की तांकां हो मनीस जवळ जवळ मेल्ल्यांतच जमा आसा. म्हणजे तांणी तो इनविजिबली मारूनच उडयला, ताजें अस्तित्वच मारून उडयलां कॅन्सल कल्चरान. तांच्या हे कल्चरल म्हणजे लिटरेचर, कल्चर, हे सगळे आर्ट, सगळे तुमची हिस्ट्री, आर्किटेक्चर, एज्युकेशन, कितेंय फिल्ड घेयात तुमकां हे कॅन्सल कल्चरान म्हजो खून करून उडयला. म्हणजे आतां उलयता ते प्रयत्न न्ही म्हजें, हो खरो जितो मनीसच उलयता तुमच्या मुखार, स्पश्टपणान उलयता. कारण कॅन्सल कल्चराक सगळ्यांक म्हज्या ज्ञानाची, अनुभवाची, विद्वत्तेची, व्यासंगाची, सगळ्यांची अडचण जाता कॅन्सल कल्चराक. म्हणटकीच हांवें विचार खूब केलो हाजेर. म्हजे बाकीचे व्हिडिओ वेगवेगळ्या विशयाचेर आसतात. पूण आतां जें चल्लां, हांवें जे विधानसभा पळयली, ताजे पयलींचें हें पळयलें, आनी ज्या पद्दतीन लोकशायेची हत्या चल्ल्या, गळचेपी चल्ल्या, विचार स्वातंत्र्याची गळचेपी चल्ल्या, वेगवेगळ्या पद्दतीन निर्भत्सना करप, द्वेश करप, द्वेशाचें वातावरण तयार करप, विकते लोक घेवन तांकां हाजेर ताजेर सोडप, भुंकपाक बू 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 करून, आनी विद्वान म्हणटा ते फक्त म्हणजे आपल्या हातून दावणीक बांदल्या तेच विद्वान, तांची विद्वत्ता अशें समजप. आनी जो तुमचे कडेन बऱ्यापैकी आर्ग्युमेंट करूंक शकता, तार्कीक वाद करूंक शकता, फॅक्ट्स अँड फिगर्सान आपल्या हातान धरून तो उलोवंक शकता, ज्याच्या तोंडार ते आसतात, तांचो द्वेश करप, तांकां पयस दवरप, अशें आतां संस्कृती तयार जाल्ली आसा. म्हणून कॅन्सल कल्चराचो प्रतिकार
जबरदस्त करपाची गरज आसा. आतां सुदैवान आतां इंटरनेट आसा म्हजे कडेन, सगळ्या तरेच्यो सुविधा हांगा आसात. म्हजी लॅबोरेटरी हांगा घरांत तयार केल्या हांवें, मायक्रोस्कोप आसा, सगळें आसा. म्हणजे म्हाका कमी अशें कांयच ना. बौद्धीक जो एमिनिशन लागता तो बौद्धीक ड्रोन आसा, इंटेलेक्च्युअल ड्रोन आसा, इंटेलेक्च्युअल इंटरकॉन्टिनेंटल बॅलिस्टीक मिसायल्स आसा, हें तुका इंटर कॉन्टिनेंटल न्युक्लियर मिसायल्स आसा, इंटर कॉन्टिनेंटल सगळ्या तरेचे आयुधां साधनां आशिल्ल्यान निमाणें विचार केलो की अशें बसूनच हें सगळें नाटक पळयतलो, ही मिडिओक्रिटी पळयतलो, हो पचपचीतपणा पळयतलो, ही सुपरफिशियलिटी पळयतलो, हे उखलावें सगळें चर्चा आनी डिस्कशन आनी हें चल्लां सगळें चॅनलाचेर ते पळयतलो. खंय तरी एक नॉसिया कसो जाता. ताका पॉल सार्त्र म्हणटालो नॉसिया ऑफ एक्झिस्टन्स. हो नॉसिया ऑफ एक्झिस्टन्स जर सामको पुसून काडून उडयतलो आसत जाल्यार ताजो प्रतिकार करचोच पडटलो. आनी तो हांवूच करूंक शकता बऱ्या पद्दतीन. व्हडल्या व्हडल्या सभान भाशणां करून आयलो मनीस हांव, बऱ्यापैकी वक्तो. वक्तृत्व स्पर्धांनी व्हडलीं व्हडलीं इनामां म्हज्या आतां स्कूल डेज आसा तेन्ना घेतिल्लो हांव. खापो वक्तो हांव. 10,000ची आसूं 5,000ची, हांव खंयचेंय तुका सभेंतलें वातावरण हांव चेंज करूंक शकता. विचारात, कालापूरच्या लोकांक विचारात, सगळ्यांक विचारात. आंदोलनान रापणकार आंदोलना पासून सगळीं जी आंदोलन जालें विचारात लोकांक. वक्तृत्वाची शक्ती कामतीची कितली आसा ती आनी कशी तूं घुंवडावंक शकता ती सभा. म्हाका लोक सांगताले व्यासपिठार चडच्या पयलीं, उजो घाल रे, उजो घाल. आनी उजो घालतालो मातांनी बितांनी. तेन्ना सांगताले म्हाका, नंदू उजो घाल. आनी पेटयतालो सभा ती मागीर आसा तशी. म्हणजे म्हज्या सारक्या अशा एका सामके प्रोग्रेसीव पद्दतीच्या, सामके म्हणजे रॅशनल पद्दतीन, ऑब्जेक्टीव पद्दतीन विचार करपी वैज्ञानिकाक तुमी दामून चेपून दवरूंक सोदतात कॅन्सल कल्चरवाले. तुमकां दिसलें की हांव असोच बसतलो गुड्डो मारून तोंडाक आनी तुमचे सगळे लिला पळयत रावतलो. हांव अजिबात रावचो ना पळयत हें सगळें. हांव नांवां घेनासतनाच हांव सगळ्यांक एक्सपोज करता काय ना ते पळयात तुमी कशा पद्दतीन एक एकले हें करतात ते. नांवां घेनासतना जे वेगळी एक नॅरेटिव्ह वेगवेगळ्या पद्दतीन तयार ज्यो गोंयांत जाल्ल्यो आसात, ज्यो प्रवृत्ती हांव ज्यो म्हणटात त्यो, ताका अर्थच ना कांय. पॉलिटिकल जावं, तुमकां डिस्कशन जावं, सोशल डिस्कशन जावं, कल्चरल डिस्कशन जावं, हांकां अर्थच ना कांय. हें नॅरेटिव्ह एक विचित्रच आसा. अराजकवादा कडेन व्हरपी आसा हें नॅरेटिव्ह. हांगा भाजप, काँग्रेस, RGP, GFP हाचो प्रश्नच ना. पॉलिटिकल कल्चराचो प्रश्न आसा की आमी मॅच्युअर पॉलिटिकल कल्चर, मॅच्युअर पॉलिटिकल इकॉनॉमी, मॅच्युअर पॉलिटिकल इकॉलॉजी, सस्टेनेबल गव्हर्नन्स, सस्टेनेबल एनवायरमेंटल गव्हर्नन्स, सगळ्यांत चड अर्बनायझेशन जाल्लें, सगळ्यांत चड नागरीकरण शहरीकरण जाल्लें आमचें राज्य. हाका दिका दिवपाक जाय न्ही. आनी आमच्या मुखार हें आतां आल्फा जनरेशन, बिटा जनरेशन जी म्हणटात आमी, जी नवीनच जल्माक आयिल्लीं भुरगीं आसात, तांकां दिका कोणें दिवपाची? जे नवीनच पालक आसात, 35-40 वर्सां जाल्ले, जांकां 1 किंवा 2 भुरगीं आसात, तांकां दिका कोणें दिवपाची? आनी ओगीच बसून रावपाची आनी बाकीच्यांची बडबड सगळी मिडियोकर लोकांची आयकुपाची आनी लोकांनी समजुपाचें की नंदकुमार कामत मेलो, खंय तरी बसला तो कोनशाक, एका भुरग्याक घेवन, ताजे कडेन अपंगूळ भुरगो आसा, ताका पळयत बसला तो, ताका सोडया तसोच वाटेर. ताका कांय उलोवपाचें नासतलें, ताका कांय सांगपाचें नासतलें, ताजे कडेन कांय विचार नात, ताका असोच शेणोवपाचो. शेणला म्हणून आमी समजुपाचें. समज नशीब म्हजें की मेला म्हणून समजूंक ना तो. पूण हांव जितो आसां. तुमच्या मुखार उलयता ताजे वयल्यान तुमी पळयात, हांव जितो आसां, खणखणीत आसां. आवाज बी सगळो, विचारय खणखणीत आसात. म्हाका कितें नोट्स बीत लागना उलोवपाक कसलेच मुखार. स्पश्ट शब्दान खणखणीत हांव वेगवेगळ्या विशयाचेर वरांची वरां उलोवंक शकता. सामको संयुक्तीक पद्दतीन पॉयंट टू पॉयंट उलोवंक शकता. दिवचो विशय असो एकय विशय ना म्हाका ताचे खातीर नोट्स काडपाची गरज आसा अशी. म्हणजे तुमी लक्षांत घेवचें की हें कॅन्सल कल्चर आसा तें हांव मोडून तोडून उद्ध्वस्त करून उडयतलो. भरपूर वेळ आसा म्हजे कडेन, भरपूर बँडविड्थ आसा, सगळ्या तरेचीं साधनां आसात. कितें कमी म्हणून ना. म्हणजे हांवूच एक स्टुडियो कसो, हांवूच एक चॅनल कसो. सो सगळ्या आतां हे गोंयच्या 16 लाख जे हें आसा, लोकसंख्या आसा, आनी 11 लाख जे मतदार आसात, तांणी पळोवचें आनी विचार करचो. इतलो शाणो मनीस, इतलो बुदवंत मनीस हो खंय आशिल्लो इतले दीस? हाका आमी कित्याक आयकूंक ना? हाजे विचार आमी कित्याक आयकूंक ना? इतलो स्पश्ट उलयता, सगळी माहिती बरी दिता, हाजे कडेन प्रचंड ज्ञान आसा. हाका कोणें लिपोवन दवरिल्लो? हाजे कोंबडे कोणें धापून दवरिल्लें? सूर्योदय जावचो न्ही म्हणून. हें तुमी सोदून काडूंक जाय. जशें इल्ले इल्ले तुमी व्हिडिओ पळयतले तेन्ना तेन्ना तुमकां हळू हळू दिश्टावो जातलो, साक्षात्कार जातलो. कसलो? सत्याचो साक्षात्कार.
सत्य कितें आसा ताचो साक्षात्कार. कितें सत्य सोडून आनी दुसरें कांयच नासता. दोनूच हांव उतरां घेवन हांव सदांच सगळे कडेन उलयता भाशणांत. सत्य आनी न्याय. न्याय हो सोशल जस्टीस, इकॉनॉमीक इकॉलॉजिकल जस्टीस अशा पद्दतीन न्याय दिवपाचो आसता. जांचे कडेन कांयच ना तांकां न्याय दिवपाचो आसता. जांचे कडेन ज्ञान ना तांकां ज्ञान दिवपाचें आसता. सगळे पद्दतीन आमी न्यायाचो विचार करता तेन्ना इनइक्वॅलिटीचो विचार येता. अनइक्वल म्हणटात तेन्ना न्यायाचो विचार येता. हांव सदांच न्यायाची कड घेवन झगडलां इतलीं वर्सां. हांव बसून कदेलाचेर बसून बाकीचे प्रोफेसर आनी कोण सायंटिस्ट आसात NIO गोवा युनिव्हर्सिटी थंय बसून बडबड करूंक ना. पेपर बरोवन बगीच बसूंक ना. रस्त्यार देंवलां. शेतकारां खातीर देंवलां, मिठकारां खातीर देंवलां, रेनेरां खातीर देंवलां, नुस्तेकारां खातीर देंवलां, रांपणकारां खातीर देंवलां, आदिवासी खातीर देंवलां. चळवळी केल्यात, तांची कड बुवाल्ल्या. म्हणटकीच ह्या सगळ्या मालबाजाचेर, ह्या सगळ्या लोकांच्या पाठिंब्याचेर निस्वार्थीपणान हांवें जितलें काम केलां तातूंतल्यान हो सत्याचो ओमकार आनी हुमकार तुमकां दिसतलो येता ते सगळ्या व्हिडियोंतल्यान. कॅन्सल कल्चर जें आसा, कोनशाक मारपाचें, पयस करपाचें, अघोशीत बहिश्कार घालपाचें, तें हांव उध्वस्त करतां.